केदारबाई नाईक हांगासर आयिल्ले आसात तांकां सुद्दां आमी हांगा येवकारता डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हांगासर आयिल्ले आसात तांकां आमी ह्या कोणाक येवकारता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सांगतान आमी ही बर्थडेची जी खास मोमेंट आसा ती हांगासर सेलिब्रेट करता आणि हांव आतां मागता आमचे लाडके आमदार जे सकाळचे हांगासर उबे आसा तुमच्या सगळ्यांचे विशीस घेवपा खातीर की तांणी आपले मन जे आसा ते ह्या खिणाक उक्ते करचें सगळे जमिले भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आम्ही सगळे मिळून आज संकल्पाचो आम्ही वाढदिवस मनयतात दर वर्साप्रमाणे तेजीच मोठी गर्दी ताच्याकूच मोठी दिसता म्हाका गर्दी वाडत आसा हे म्हाका दिसता संकेत आसा की 2027 आमचे 27 30 सीट येवपाक सोडून कोणूच हे करूंक शकना आणि मुरगांव तालुका भितर 4 सीट हे भारतीय जनता पार्टी कडेन आसतले त्या बद्दल कसलोच चड वेळ घेना संकल्पाक परत एकदा अजून परब दिता आणि अशेंच तरेन काम जनते खातीर चालू उरचे आणि वाडचे अशें मागता देव बरें करूं सगळ्यांचो देव बरें करूं हो लागचोच मतदारसंघ आसा तुमी दिल्यो सदिच्छा आमकां आमचे मदीं पाविल्ले आसा देव बरें करूं आमचे मदीं उपस्थित आसात सन्माननीय आमचे आमदार केदारबाई नाईक आणि तशेंच GTDCचे चेअरमॅन जावन आसात की तांणी ह्या वेळार आपल्याक उलोवप करचें नमस्कार तुमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार आणि आमचे लाडके मित्र संकल्प आमोणकर यांच्या वाढदिवसाच्या सेलिब्रेशनाक आमचे मध्ये हजर आसा स्टेजीर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे सगळे मिनिस्टर एमएलए सगळे मान्यवर आणि व्हड संख्येन आयिल्ले आणि तुमचो सगळ्यांचो प्रेम दाखोवपाक आयिल्ले व्हडले संख्येन गुरगांवचे सगळे वोटर्स आणि तरेकवार सगळे गोंयच्या गांवांच्यान आयिल्ले आमचे सगळे मित्र आणि संकल्प आमोणकर आमचो आमी म्हणटा एक लागलो आमचो फ्रेंड आणि एक बरो लिडर म्हणजे सदांच सगळे जाण पळयता की हो इलेक्शन जिंकला थोडी जिंकला म्हणजे एक्सपिरियन्स कितें पूण म्हाका दिसता संकल्प आमोणकर एक असो मनीस जो घराघरांनी वचून त्यांच्या सगळ्यांच्या लोकांचे दुःख जे आसा हे आपले दुःख म्हणून समजून फुडें वचपी ते तितल्याच जाणांचो भाव म्हणून काम करता तो तितल्याच जाणांचो चेडो म्हणून काम करता सिनियर सिटीजन तो आवय बापूय आपले मानता स्टुडंट्स कोण आसा तेंचे फी भरपाक हेल्प करता गरिबाची दुकां पुसपाक लागून तो कोण म्हणजे कोण बरो ना जावं कोणी कोणाच्या घरा एक हे जालें एक सेलिब्रेशन आसा या बऱ्या टायमार आनी वायट टायमार असो पावपी म्हाका दिसता तुमचो आमदार आसा म्हाका खुशी भोगता की तुमचे ह्या व्हडल्या संख्येन तुमी सगळे ताका विश करपाक आयिल्ले आसा आनी तशेंच आदीन सांगलां की 27 30 सीट त्या 30 सिटां भितरलो एक सीट मुरगांवचो आसतलो आनी आमदार संकल्पाचो आसतलो आनी 30 सीटांतलो एक सीट आनी उरलेले 4 आसा ते बीन सगळे सीट हांगा म्हाजे BJPचे येतले आनी एकदां हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ज्या संख्येन तुमी आयज हांगा आयिल्ले आसा हो फुडलो रिजल्ट जो आसा 27चो रिजल्ट हांगाच कळटा हांव संकल्पाक आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा देवा कडेन मागता की ताका बरें तेका तेच्या घरकान्नीक बरें आयुश्य आरोग्य यश दिवचें आनी 2027 सक्सेस दिवचो सगळ्यांक थँक्यू देव बरें करूं सगळ्यांचो देव बरें करूं म्हणटा सर तुमच्या नावानूच केदार आसा आणि तशीच उदरगत आणि तशेंच केदाराय ते व्हडले यश जरी पर्वत आहे त्यांच्या फावो जातले हातून मात्तूय दुबाव ना पूण सदांच आमकां एक वरदहस्त जाय पडटा एक बरो मार्गदर्शक जाय पडटात आणि तेच आमचे खातीर मार्गदर्शक आसात आमचे गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री तुमचे आमचे सगळ्यांचेच आमी अपूर्वायन म्हणपी आमचो दोतोर हे आमच्या मदीं आयज उपस्थित आसात की तांणी ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक खुशी हाडत आसतना तांच्या पर्यंत फावो करून दिवची नमस्कार 5 मिनटां उदकी रावत जाल्यार 5 मिनटां उलयता चड वेळ उलयना संकल्प आमोणकर येतो आज वाडदिवस तो वाडदीस मनोवपा खातीर आमी सगळ्या जाणां हांगासर जमल्या आमच्या मदीं आमचे WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद शेट तानावडे आमदार बाब केदार दाजी आमचो दीपक आणि दुतो चंद्रकांत शेटये ऑलमोस्ट बिचोलच्यान हांगासर आयला म्हणटा दिसतो बाकी सगळे आप संकल्पाचे बरे मागते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन ताका वाडदिवसाच्यो उर्वरीत परबी भेटयता गोंय सरकारच्या वतीन आणि भारतीय जनता पार्टीच्या वतीनूय बी ताका उर्वरीत परबी भेटयता
आज सकाळी 9 वरांपासून तरी आपला वाढदिवस मनोवपा खातीर सुरवात केला आणि तुम्ही सगळे म्हणजे मार्मागोवा मतदारसंघातले सगळे लोक आणि भारतीय जनता पार्टीचे बाकीचे कडले असंख्य कार्यकर्ते दिसभर ताका विशेष दिवपा खातीर मोठ्या व्हडा उमेदीन हांगासर ह्या पॅन्डलात सकाळच्यान येत आसा. सकाळच्यात विविध कार्यक्रम त्यांनी ऑर्गनायज केल्ले, मागीर ते सिनियर सिटीजनांक आसूनी, महिलांच्या खातीर आसूनी, भुरग्यांच्या खातीर आसूनी, विशेष करून भुरग्यांचे फेलिसिटेशन करपाचे काम त्याने आपल्या वाढदिवसाच्या निमित्तान केले. ताका आमी म्हणटा की युवकांक फुडें काडपाचें काम सातत्यान संकल्प आसतलो किंवा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे सदोदीत करीत आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आपल्या मतदारसंघातली इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाची कामां आणि त्याचबरोबर ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपाची कामां सातत्यात मोठ्या प्रमाणात तो करीत आसा. जे दिसाच्यान आमदार जाला आणि भारतीय जनता पार्टीक जॉईन जाल्या ते दिसाच्यान कसलोच मनात दुबाव न दवरता एकमेव फक्त आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांचे ही कामां कशी जातली होच तकलेन संकल्प दवरून तो सातत्यात ही सगळी कामां तुमच्या खातीर करीत आसा. म्हाका खबर आसा म्हणजे सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात ताका ह्या मतदारसंघात सपोर्टूय करता आणि विशेष करून जर सांगपाचें जाल्यार म्हजे घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत एक खूप मोठ्या प्रमाणात ताचो फायदो हो मार्मागोवा मतदारसंघातल्या लोकांक 100% जातलो. पहिल्या फेजीत रिहॅबिलिटेशन बोर्डाच्या पती रावपी जवळपास 350 लोक हांकां थोड्या जाणांक ऑलरेडी लेटरां दिवपाक सुरवात केल्या. आता हांव येवच्या पयलीं आमचो हावसिंग बोर्डाचो चेअरमॅन बाब जीत येवन गेलो तर हावसिंग बोर्डाचोय विशय हो पेंडींग आशिल्लो की तेची बिल्डींग रिहॅबिलिटेशनच्या अंतर्गत ती मोडून नवीन बांदपाक जाय, पण ताका परमिशनां ही अजून पर्यंत मेळोंक नाशिल्ली. हांवें कित्याक सांगता, दिस इज अ लॉंग पेंडींग इश्यू फॉर लास्ट मोर दॅन 20 years. म्हणजे 30-40 वर्साचे हे इश्यू तुम्ही मुद्दामून पळयात. रिहॅबिलिटेशनान तांकां घालून आयज 30 वर्सां सोंपली, कोणी त्यांच्या घराचो विचार करूंक ना. ताका लागून संकल्पाक निवडून येवचो पडलो आणि तुमचे प्रश्न सोडोवचे पडले. हावसिंग बोर्डाची बिल्डींग ताका 40 वर्सां जाली. त्या 40 वर्साच्या विशयाचेर हावसिंग बोर्डाचो फ्लॅट आयज पडटलो काय फाल्यां पडटलो म्हणजे घरात तो न्हिदता ताका भंय दिसता आपलो स्लॅब पडत काय म्हणून, पण तो बिचारो भायरूय सरूंक मेळना, ताका आनीक वेगळो आसरो ना. पण तो आसरो जर त्याच्या नावार करून ती नवी बिल्डींग बांदून दिवपाचें काम एकूय पयसो तेका खर्च न करता तेका बांदून दिवपाचें काम या संकल्पान इनिशिएटीव्ह घेतले आणि म्हज्या सरकारात ते करून दिवपाचें ठरयलें. हांव कित्याक सांगता तर आमच्या सरकारात सामान्य मनशाक मागीर ते दीनदयाळ सामाजिक सुरक्षा योजना आसूनी किंवा ती लाडली लक्ष्मी आसूनी, गृह आधार आसूनी किंवा सीएम स्कॉलरशिप स्कीम आसूनी, प्रत्येकाक आधार दिवपाचें काम हे सातत्यान म्हज्या सरकारात केलां. जाणटेल्यांक 2000 आसूनी किंवा आमी म्हणटा की अपंग भाव आहा ताका कोणाक पाय आसतलो, हात आसतलो, खुर्ची आसतली, ह्यो सगळ्यो गजाली आणि संकल्पाचें ऑफिस 24/7 बाय म्हटल्यार आता 24/7 हे कंटिन्युअसली वेगवेगळी कामां. हल्लीच तेणी म्हणजे हेजी एम्ब्युलन्स आसतना आपली स्वताची एम्ब्युलन्स, आपली स्वताची हर्सबेन अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली स्वताच्या पयशांनी देखीत म्हणजे गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट आसात हे सगळ्याच्या व्यतिरिक्त तेय करीत आसा. ह्या पुराय ताच्या मतदारसंघात वेगळे एखादी PHC आसची, प्रायमरी हेल्थ सेंटर लागीं आसचें म्हणजे जेणे करून रातचो जर उठचो पडलो जाल्यार 10 किलोमीटर पयस वयचो पडचो न्ही, ताजी ट्रिटमेंट हांगाच जावची. म्हाका दिसता हांवें सांगलेलो खरें आयजूच फावंडेशन स्टोन लाय आज पावाना म्हणपा लागलो, पण लोक चड येतले. ताजोय फावंडेशन स्टोन जो आसा हो थोड्याच दिसांच्या भितर आमी लायता. हांवें कित्याक सांगलें, आमदार येतात आनी वतात पण लोकांचो विचार करपी खूब कमी आसतात, पण लोकांचो विचार करपी बाब संकल्प आसा आणि त्यांनी संकल्प केला कितें म्हणून सातत्यान आपूण 24/7 आपल्या जीवाची काळजी एकदा कमी घेता. हांवें ताका सांगलें तुजी काळजी पयली घे, आता लोकांची काळजी आमी मेळोन सगळेजण घेवं येता. आणि ताकाच लागून म्हणजे हांव तुमच्या लागीं मागता की खरोखरूच इतक्या धडपडीत आणि कंटिन्युअसली काम करपी बाय संकल्प आसा हाका तुमी तेंको दिवपाचो गरज आसा. भारतीय जनता पार्टीक 2027 आम्ही जो संकल्प केला, किती संकल्प केला दाजीन आत्ता सांगला, 27 30 सीट निवडून हाडपाचे. सगळे जण आमच्या बरोबर आसा काय ना? आसा जाल्यार देतात म्हज्या बरोबर. भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा मोदीजी आप आगे बढ़ो. तुमचा सगळ्यांचो मोग आणि तुमचा सगळ्यांचो प्रेम असोच
संकल्पाचेर आसूं दी म्हाजेरूय बी आसूं दी आनी भारतीय जनता पार्टीचेर आसूं दी एकच सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. डॉक्टर प्रमोद सावंत आप आगे बढ़ो. हो जोश ही उमेद ही सगळी जी आसा न्ही ती फक्त एकूच मनीस हाडपाक शकता ते म्हणजे आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री. आपल्या भाशणांतल्यान सगळ्यो गजाली मांडत आसतना सगळ्यांक एका एकवटान घेवन वचपाची जी तांक आसा न्ही जी शक्त आसा ती तांच्या मदीं भरपूर प्रामाणीकपणान आसा. आनी आयज म्हणूनच आमकां अशें दिसता की ज्या व्यक्तिमत्वाच्या मुद्द्याच्यान वाट पळयताले ते मुखेलमंत्री आयज हांगासर पाविल्ले आसात आनी संकल्पहीन ह्या खिणाक आपले जे आसा ते उलोवप करचें अशें हांव ताचे कडेन नम्रायेन मागता. सगळ्यात पयलीं आयज आमचे मुर्मुगांवचे सगळे जितले लोक हांगा म्हाका विशेश दिवपाक येयले तांकां सगळ्यांक हांव मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा. तशेंच खूब जाणांनी फोन करूनय म्हाका विशेश दिलेले आसा आनी थोड्यांचे फोन हांव घेवपाक पावना तांकांय हांव रिक्वेस्ट करता कितें तुमकां हांव मेसेजीस धाडटलो आनी त्याच प्रमाणे आयज मुद्दाम आमकां विश करपाक लागून आख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या आमच्या सगळ्या लोकांक एड्रेस करपाक लागून आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे यंग आनी डायनामीक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत. त्याच प्रमाणे आमचे आदले भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष तशेंच राज्यसभेचे खासदार सर सदानंद शेठ तानावडे, माझे मित्र आमचे गोवा टुरिझमाचे कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन बाब केदार नायक, माझो मित्र बाब तशेंच साऊथ गोवाचे PDAचे चेअरमॅन बाब ताजी सालकर, तशेंच आमचे WRDचे मिनिस्टर सर सुभाष शिरोडकर, त्याच प्रमाणे आमचे बिचोलीचे आमदार आणि IT कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन बाब आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे व्हाईस प्रेसिडेंट आणि NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावेकर, तशेंच आमचे हांगा उपस्थित असलेले सगळे आमचे संतोष केलकर, प्रसाद प्रभुगांवकर, आमचे मंडळ अध्यक्ष ॲडव्होकेट अविनाश नाईक, आमचो जयंत जाधव, डॉक्टर धर्मेंद्र देसाई, चंद्रम पारडे, सगळे जाण सगळ्यांची नांवां न घेता खरंच तुमकां सांगपाक म्हटल्यार सदांच हांव तुमकां सांगता, जेन्ना आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ना तेन्ना सुद्दां तुमकां हांव सदांच सांगता म्हाज्या भाशणांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो हो मुरगांवाचेर एक स्पेशल आशिर्वाद आसा म्हणून एक तेजी सदांच आपुलकाई मुरगांवाचे कडेन दवरलेली आसा. आनी सदांच हांव तुमकां सांगता जेन्ना जेन्ना आमी कसलेय प्रश्न मुरगांवाचे घेवन हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक वयताना सदांच म्हाका तेजो ते कामाचे खंय तरी सोल्युशन मेळटा आनी ती कामां जाता. आयज व्हडलें स्वप्न मुरगांवाचें म्हणटा जे हांवें हातीन घेतलें ती 2 व्हडलीं कामां घेतलेलीं आनी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ती पूर्ण केल्लेली आसा. ती म्हटल्यार आमचे ओनली 20 बेडेड PHC हॉस्पिटल हे आमचे रियलिटीन जावपाक लागलेलें आसा. आयज टेंडर जाल्लो आसा. सगळे सरान जशें सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते म्हणटाले आयज बर्थडेच्या निमतान आयजूच फावंडेशन घालुया म्हणून. आनी सर आयज म्हाका लोकांच्या मदीं रावपाक जाय. आमी फावंडेशन ह्याच म्हयन्यान आता ते जुलयाच्या फर्स्ट विकाक नाल्यार सेकंड विकाक घालुया म्हणून सांगले सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां स्पेशल टायम दिलेलो आसा कित्याक सगळे आमच्या मुरमाचे लोक थंयसर सहभाग जातले उपस्थित रावतले म्हणून हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगलें आयतार दीस आमी तो प्रोग्राम दवरुया आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाका सांगलेलें अशें दवर आमी त्या दिसा सुद्दां आयतार दीस सुद्दां येवन तो फावंडेशन घालुया म्हणून. सो हांव तुमकां डेट सांगतलो तुमी सगळे जाण उपस्थित रावतले म्हाका खबर आसा कित्याक तो एक आमचो हॉस्पिटल आसा हो एक 25 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा आनी हो इट वील बी अ बिग रिलीफ जे आमच्या सड्याकारांक आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक हो व्हडलो रिलीफ मेळटलो. त्याच प्रमाणे आतांच आमचे WRD मिनिस्टरान सांगलां जे आमचे बायणाचे आनी देस्तोळेचे फिशरमॅन आसा जेंच्या लागून थंयसर आमी क्रीक बांदता तेंची सगळी बोटी आनी तांकां थंयसर सगळी फेसिलिटी दिवपाक लागून तोवूय एक आमचो 18 करोडाचो प्रोजेक्ट आसा. ऑलमोस्ट तो टेंडर जावन तो क्लियर जाल्लो आसा. फक्त फायनल स्टेटी एक्सपेंडिचराक लागून उरलेलो आसा. तेज्या फुडल्या म्हयन्याच्या भितर आमी तेजेर फावंडेशन घालतले. अशे हे 2 प्रोजेक्ट आसले. तेज्या शिवाय आमचे आतां सुभाष फळदेसाय येवन गेला. ड्रिंकींग वॉटराचो आमचो इश्यू आसलेले 2 टँकी आमचे थंयसर जाता. सो हांव जाणा आमच्या मुरमागांवान सगळ्यांक मेन प्रॉब्लम आसा स्पेशली आमच्या सगळ्या भयणींक आनी जी आमची आई आसा तांकां कितें उदकाचो प्रॉब्लम आसा. हांव जाणा सड्याचेर सायड तशेंच जेटीचेर आमकां उदक फक्त 1 ते 1.5 वर येता दिसाक. हो एक मेजर ही टँक आमची जाल्या नंतर एटलिस्ट आमकां आमी 3 ते 4 वरांची उदक
तुमकां दिवपाचो हो प्रयत्न म्हाजो आसा आनी हे फुडें आमची डायरेक्ट पायपलायन येता जी पायपलायन जाल्या उपरांत म्हाका दिसता हो विशय उदकाचो विशय आसा तो आमचो सॉर्ट आउट जातलो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हे विशयाचे गंभीरपणान काम करीत आसा आनी तो म्हाका दिसता फुडल्या 1-6 म्हयन्या भितर हो प्रश्न आमचो पुर्ण जातलो आयज खूब खूब हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा जे सगळे जाण हांगा उपस्थित रावले सकाळच्यान आमचे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा आयता थोड्यांची उरलेली आसा तेंची आमी थोडी फेलिसिटेशन करुया आनी हांव मागता परत एकदा आमच्या मुखेलमंत्री कडेन असो तेजो आशिर्वाद आमच्या ह्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर सदांच आसचो आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो कित्याक आयज जेन्ना जेन्ना आमचे कसलेय इश्यू आसा जशें सरान तुमकां सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाजें घर स्कीम हे म्हाजें घर स्कीम जाल्यार आख्या गोंया भितर सगळ्यांक जर चड बेनिफीट कोणाक आसा जाल्यार त्या मुरमुगांवच्या लोकांक आसा कित्याक आयज मुरमुगांवान आमचे 90% जे लोक आसा ते गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा आनी हेजो मॅक्सिमम इतली वर्सां केन्ना ते कोणें विचार करूनासलो तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेजे विजनान तेणें तो विचार करून आयज म्हजें घर आसा तें आमच्या नांवार करपाचें तेणें प्रयत्न केल्लो आसा तशेंच आमचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड आनी तारीवाडा हेंच्या लागून जी घरां 25-30 वर्सां जाली ते लोक रावता ती घरां तेंच्या नांवार केन्नाच जावपाची न्हू बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांच्या आमच्या रिक्वेस्टाचेर फुडाकार घेवन आयज ती घरां तेंच्या नांवार जाल्लेली आसा आनी त्याच प्रमाणे जेन्ना हांवें प्रश्न असेंब्लीन मारलो हावजींग बोर्डाक लागून आनी हावजींग बोर्डाची जी 4 बिल्डिंग आसा शॉन्सी हावजींग बोर्ड हेचे 32 फ्लॅट्स आसा तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट टोटल बिल्डिंगी न्यू बांदून तांकां सगळ्यांक 1 रुपया दिनासतना फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां ते फ्लॅट दिता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या गव्हर्मेंटाच्या खाल्या पारायण जाल्लेले आसा कित्याक आमचो सीएमूच तेजो हावजींग बोर्डाचो मिनिस्टर आसा आनी आमचो जीत आरोलकर हो चेअरमॅन आसा हावजींग बोर्डाचो आयज सर मुद्दाम ते लेटर घेवन येयलेले आसा हांव मागता आमच्या हावजींग बोर्डाचे जे लोक हांगा येयलेले आसा एक स्टेप फुडें येवचे थोडे जाण या तुमी हावजींग बोर्डाचे थोडे जाण या हावजींग बोर्डाचे जे आसा ते फ्री ऑफ कॉस्ट ही सगळी फ्री 1 रुपया घेनासतना तेवढेन चला अशें जाला तेवढेन चला त्या सायडीन चला सरान तुमकां लेटर दिलेलें आसा हावजींग बोर्डाक थँक्यू सगळ्यात धन्यवाद हे लेटर तुमचे कडेन दिला तुमकां बर्थडे गिफ्ट म्हणजे परस एक बऱ्यांतले बरें रिटर्न गिफ्ट तांकां हांगासर मेळिल्लें आसा चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा म्हजे घरा उपरांत म्हजे फ्लॅट समज तुमकां पुराय करपाक जाय जाल्यार म्हजो दोतोर आनी आमचो दोतोर आमच्या वांगडा आसपाक जाय हाची जाणविका आमी हांगा दवरुया आनी तुमकां आतां हांव एकट्याक म्हाजी हांव फुडें दितात सगळ्यांत पयलीं रोहीत मोजे वाडकर हांणी मिस्टर गोवा 2026 हो इनाम तांच्या नांवान हांगासर जाल्लो आसा मिस्टर गोवा जावपाचो इनाम तांकां ह्या फावो केल्या खातीर चडांत चड तांची परबीं आशीष टंडेल जी बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन जाली बेंगलोर हांगासर तांकां खास अशें यश हांगासर फावो जाल्लें आसा ह्या पिनाक मुखार सरचें आशीष टंडेल रोशनी काकोडकर रोशनी अनिल काकोडकर जे विनर जावन आसा सॉसर ह्या खासा सर्तीचे जी मुंबय ह्या वाठारांत जाल्ली बाबा शिकण्याक माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्तुकी बॉडी बिल्डिंगे खातीर हे इनाम जे आसा ते स्वीकार करता रोशनी अनिल काणकोणकर विनर ऑफ सॉसर कॉम्पिटिशन हँडेड मुंबई जे स्वतः आयुर्वेदा प्रॅक्टिशनर जावन आसात आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आयज तांकांच एक बरो योग मेळिल्लो आसा की एका आयुर्वेदीक प्रॅक्टिशनराचो तांणी भोवमान करपाचो आनी हांव मागता डॉक्टर सारंग सुनील कुमार हांचे लागीं की तांणी पिणाक
मानान माचेर येवचे डॉक्टर सारंग सुनील कुमार डॉक्टर इन आयुर्वेदा चडांचड परबी आतांच आमी पळयतात चेक पे दोतोर ही व्हडा उमेदीन आमी कार्यक्रम पळयलो तातूंत आयुर्वेदीक डॉक्टरांक चडांचो प्लॅटफॉर्म येयलो जेई इलेक्ट्रिसिटीचे रजय शेठ हांचे लागीं मागता की तांणी ह्या खेळाचे ज्युनियर इंजिनियर म्हणून ते सगळी जबाबदारी सांबाळटात आमकां भरपूर आसात पुराय मोनोगुवा मतदारसंघांतल्यान 98% घेवन SSC एक्झामिनेशनाक साध्वी महेश मडगांवकर हाका हो भोवमान मेळिल्लो आसा 98% इज अ व्हेरी बिग अचिव्हमेंट मेनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स तशेंच ऑल गोवा पॉवर लिफ्टिंग कॉम्पिटिशनाक आनी त्याच बरोबर घुमट आरती सर्तीन प्रयाग प्रभुगांवकर हाका खासा इनाम मेळिल्ले आसात प्रयाग प्रभुगांवकर हांणी बेगिनच्या बेगीन माचेर येवचें हो इनाम स्विकार करपा खातीर तशेंच हांव ह्या खिणाक मागता आमचे एक समाजसेवक उमेश शिंदे हांचे लागीं की तांणी ह्या खिणाक माचेर येवचे समाजसेवक म्हणून तांणी प्रत्येक समाजाच्या घटका पर्यंत पावत आसतना सगळ्यांची सेवा केल्ली आसा तशें बाब उमेश शिंदे हांणी ह्या खिणाक माचेर येवचे मोदीजींच्या सरकारान आमी पळयतात की कर्मयोद्धा आणि कर्मयोगी हे मोठ्या प्रमाणात कार्यरत जाल्ले आसात आणि उमेश शिंदे एक समाजसेवक म्हणून ह्या खिणाक हो भोवमान स्वीकार करतात तशेंच आमी पळयतात की कर्मयोगी